हाय गाइस, वेलकम बैक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम बरे असतले. और आज ना फ्रायडे आणि लेक्चर ना कॉलेजी वचना ना वयता चावडे ना. हांवें मागे ना बँके काम आसलेलें. म्हाका दिसता तितून भितर हांवें मिस्टेक केला म्हण म्हाजेर खूब कॉन्फिडन्स आहा. म्हाका मिस्टेक करूं बी शकता हांव. अरे कहना क्या चाहते हो? ती मिस्टेक म्हाजे कडेन जाल्या या ना ती कन्फर्म करपा खातीर हांव चावडे वयता. म्हाजे ना बायक घेवन गेला, सो म्हाका आतां बसीचें वचपा पडटलें. तेज खातीर हांव बसीक रावला. एक काम मागीर जालें कळ्ळें. एक्चुअली जे काम करपा येयलें खबर आहा, ते काम करपा वयता आनी सो चलत भरपूर वत लागता. धा जाली सारकी कडक वत लागता सारकें. म्हाका वचपा जाय ह्या बिल्डिंगेक. तितून SBI आसा. पळय पावणे 10 जाली पळय, अजून ओपन जाली नासतली ती बँक. पळय जाली काय ना ती. सगळे लोक ना भायर रावला. बँक अजून ओपन जावची आसा. 1 hour later. सो गाइस घरा कडेन पावले आता. आटेर चलता आनी लसी पिल्ल्यान तर इतली बरें दिसपा लागलें. शांत जालें अशें बॉडी. आतांच इतली गरमी जाता हिंगा गोंयाक. आवय म्हाका दिसना मे म्हयन्या बी सामकी उलपा जालें. एनीवेज आतां तुमी म्हणटा काय कितें जालें गा म्हूण बँकेचे. हांवें तुमकां सांगलेलें मागीर कांयच मिस्टेक ना म्हूण हितून भितर. ताका वचून विचारलें थिंगा तोंडपाल्लो ती मिस्टेक आमची, बिकॉज थिंगा ते चॅक घालपाचें मशीन आसा तें सारकें ना म्हूण. आनी तेंच्यानी दुसरे बँकांतल्यान चॅक घातला, तो थोड्या दिसांनी येतलो म्हूण. म्हाका हें आयकून इतलें बरें दिसलें खबर आहा. बिकॉज म्हाका दिसतालें मागे मिस्टेक बी आसूं शकता अशें म्हणून ना. इतली गरमी जाला आतां वचून मातशें इतलें थंड उदक पिता. लसी पिल्ल्यान तेन्ना बॉक्स हांवें हातीक धरलें, बॅगां घातलां. कित्याक सपोज हितून भितर कितें आसलें आनी पडलें आनी मागीर सगळें भितर बुक्स आसा तितून भितर लागतलें. सो ते घालता कचरा पेटीक. वायफाय ऑन केला. फॅन ऑन करपाक विसरलें. सो उदक पिल्ल्यान तेन्ना बरें दिसलें. जाता कपडे चेंज करता आनी काम करपाक बसता. लॅपटॉपाचें काम करता करता म्हाका इतली न्हीद येवपाक लागली की हांव तशेंच तकली धरून न्हिदलें. थोड्या वेळान उठले नंतर लॅपटॉप बी बंद केलो. आज म्हादेवाना सांजचे क्लास आसली स्कुलान, सो तो येयलो नासलेलो दनपारां. मागीर एकलें जेवपा पडलें म्हाका. आनी मागीर तो सांजचे वयली येयले नंतर घरा कडेन 5 पावलो. तो मल्लिकार्जून देवाचो व्हिडिओ जेन्ना केल्लो तेन्ना सांगलें तुमकां मल्लिकार्जून देवाचे जे देव आसा न्हू ते वयता कारवार. सो देव भायर सरलेले 21 तारखेर आनी आतां तेंचे डिफरंट जाग्याचे अवतार जाता. सो म्हादेवान आनी हांवें केन्नाच अवतार पळयलो नासलो, तर म्हादेव आतां वयता कारवार अवतार पळोवपा खातीर.